Cărca, Pratuia, Deva, Tumkalten, Cibel, Cărtai, Ani Bapa, Isakya, Mogan, Am Tambuzoi, Tai, Am Cere, Tujita, Iară, Destigale, Ani Am Cibel, Curumba, Ilia, Am Cagou, Ia, Urmi, Tunsu, Am Cemadea, Saimon, Am Tambuda, Shankar, Krista, Am Ceasunia, Urmi, Ata, Vigarbha, Dharma Daksha, Seva Dharmi, Man Beteta. Krista Somania Rezao, Amche Madhya Ilya, Amche Dies is the Just Rest Mania Rya, Amituka, Amso Moda, So Man Beteta. Ata, Gouri Babu, zâmblele ce povitru udar și dor, ne devară povitru gărda. Tovără mi, Isopan moce udar și dorai mele, gîmpi gomci. Măgară ca o prinino, tătie gândă vrăcearul iar băbano, anu să răstele iază ca nădărmi prinino, dier cum băbano, să gână niște mamă cea să ne este pilgăs băbano. Păpadeș, care dărsi, Gouri Părșu de cea sandeanu, Măgăciamă. Iată-n parabăra, tu-mi, ora moga, dar Gouri Părșu de cea rai curu, anu să rai leată, cum s-a mutat și s-a întâlnit ca băuta. Deva cintirin în ghisana, cum te cântin lapta, că te să plipu mi să vă sax. Ani am ce grami tens, săru, păvăr tence, deva cușin, morți cum să mce în toasa. Toamnă să lăsa, toamnă ce să lăsa, asa vânăm, am iruz oazim, până am ca nemla. Tărâ, ea să plea curte, fără tot, că cea de nea neburu din nou, ea povitură, gărie, e uda, și nu, tu ce câte am marcat. Angasă rău de la sumestă în toracul din
तंचें तो पालन करूं दी तंचा संभालूं दी अनि तंचा संगतारा हम मगान तंची जतन ये उन्हीं क्रिस्तां चा सोमिया वर्मी आमीन आता विगर्भा गोविंद बाबा कुर्सी पे सिद्धा क्रिस्ता हम चा सुरवण दराचे ना माने हम चा फिर गए जी चीपेट करूंगा इल्या हम चा गोविया तुझे ताबें दिल्या क्रिस्ता चढ़िना ताचे सुरवण दरसो संदेश तो हटना ही लाई मन या कुर्सा चा बुद्धा वर्मी आमी वड़ करता हूं आता विगर्भा पास्का चवाती ताँ पेटे लिली माना चिवात गोई बापा दिता क्रिस्त संसार सो उजवाडे ताका पापी येता तो उजवाडांची येता आणि त्याच्या उजवाडा काळो पळता आमचे थंय बवरता सो उजवाड पेटो तुका आमच्या गोव्यात आदर आणि कृपा लाभो त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी या वर्त्या कामात बिस्पसोवे आपण वावरता म्हणता कोणच्याक फिरगज या जाग आणि फिरगजीचे गोवळी मंडळीचे सादे आता तांचे वाती गोवळी बापाच्या हातांचा वाती तावन पेटो आलतारी मुखार रावचे या वेळार जीवन मुझे सोमिया म्हणे गीत गावचे गव्यारा देवा
आमी सूप वळ करता आसतना देवपाता बक्षिता तरी हरेक सूप केल्ल्या वेळार नश्ट जाता म्हणून पवी सभा सांगता. चिंत्या एका मनशान आनी एकल्याच्या जिवितांत वस्तू तुका परीत गणीत केलें, तसो मान काडलो, ताचें नांव पाड केलें, फटकिर संगी सांगल्यो, खबरो केल्यो आनी ह्यो खबरो गांवभर विस्तारलो. तसो मान गेलो लोकां म्हाका ताणें तकली नीट कर सदो कडकड जावचें बरें केलें. आतां हो मनीस सूप वळखता म्हणजे सूप जाली हांवें करूं म्हजो आसलें ना आनी माफ मागता कुमसार जाता त्या मनशा कडेन माफ मागता. पूण ह्या सर लोकांच्या मतीन गेल्लें मेळें काडचें कोणें आनी तांची मनां मोडिल्लीं कशीं सारकीं करचीं. देखून आमी केदी व्हडली सूप कर न्ही माफ मागलें जाल्यार पाता पक्षी तासोमी वयी दूख धरिल्ल्या वेळार तरी नस्ट बत्ती करूंकी आमकां फायदो बांदता. खूब सारा वेळार ह्या जाग आमी विसारल्या पात्रां बोक्साणे मात न्ही प्राजीत दिता प्राजीत कर हें करूंकूच आसा. पात्रांची दूख धरची कुमसार जावचें प्राजीत करचें ह्यो तीन संती गरजेचे का कुमसाराक. पूण सभार संती आमी हें प्राजीत करचें वा ताच्या फाटल्यान नस्त वृत्ती करचें काम करिना. जिविताच्या अखेरेक थोडे फावटी तसो अवकाशय मेळना. आमची कितलीशीं मरण पावल्लीं आसा तांच्या जिवितांत तांणी मागलां जावेत पूण वृत्ती करचो कोणें नस्त. आमकां पवी सभेन एक शिकवण दिल्लें आसा आनी तें आसा कुलगोत्री विशयान. आमी मरोन जर तर नितळ तस्करना आमी मरोना जाल्यार आमी नितळ जावच्याक देवा पळोवच्या खातीर कुलगोत्र वा नितळ जावच्या स्थितींतल्यान पाशार जावन आसा. हो नितळ करचो उजो कुलगोत्री म्हणलो उजो वा नितळ करचो उजो म्हणून आमी मानून घेता. जर आमकां ह्या संवसारांत नितळपणाची आमी जाल्यार बागी नितळपणाची देव तांकां पळोवंक मेळटलो. तरी नितळपण कशें आपणावचें ह्या संवसारांत एक जिणी समयाच्या वांद्याता प्रमाणे जिवची. दुसरें कांय सूख घडली जाल्यार चडवणें घडलें जाल्यार वोक्साणें मागचें आनी जल्लो नस्ती वर्ती कर दिवचो. पवी सभा एक आवय तशें ल्हान भुरग्यांची सूख जाली कितें नश्ट जालो वडिलां वर्ती कर न्हिता तशें आवय बापायन केल्ले बरीच. पवी सभा आवय आपल्या भुरग्यांनी केल्ली सुखीक नस्त वर्ती कर न्हिता. पूण खंयचें दिर्वेन दिवन खंयचें मोल दिवन तें मोल दिता जेजू क्रिस्ताचें रगत. आमी देखून जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रगताक आजुलो मारता. त्या जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रगताक पळोवन सांता भक्तांनी प्रत्येक जावन मार्तिरांनी वारयलेलें रगत असोय उडास करता. हें सप्तक तत्मीक दिर्वें सोमयाक पवी सभेच्या तबेन दिलां आनी तशें आसतना आमकां सोमेस्तान ताचे व्यक्ते खातीर तें हक्क दिलां. ह्या हक्क आमी वापरचें आनी शिक्षा माफी जोडचें इंदुरचें जोडचें आनी तें मरण पडलेलें आमच्या भावंडा पासून जर ते आनी की सालवार जावं वाचाव जावं बाकी आसा देवाचे मुखामोळ पळोवन पत्रिकता तांकां आनी की लाभ ना ते मेळच्या खातीर आमी तें भेटोवन दिवचें. आनी अशें आमी भक्तांचो एकतार सतमंता सतमंता म्हणटा म्हणटा भक्तांचो एकतार तो आज आमी जियोचो पासारचो मरण पावलेल्या पासून प्रत्येक जावन आनी की बचावेच्या वाटेर आसच्या खातीर आमी आमच्यो भक्तीच्यो कर्म्यो तर सम्याचे रक्ता उलो मारून ही शिक्षा माती जोडची इंदूचें जोडचें परिपूर्ण हो प्लॅन आहार म्हळ्यार संपूर्ण त्या मनशा वाचाव कर म्हणून आमी मागचें. थोड्यो भक्तीच्यो कर्म्यो प्रत्येक जाण पुरी सभा गोवळी भेटे वेळार सांगून दिता. एक पाप साहेबाच्या त्या सभासत मागचें तें आमी दोळ सुमार दिल्लें आसा. दुसरें बरी तस्करणाची दूख धरची पात्रांची दूख धरची भक्साणें मागचें. तिसरें आमचो बावटो सारसो सत मानता म्हणचें चवथ्यान आमी सुम्यान शिकयल्लें मागणें सांगता म्हणचें. आनी अशें सुमी कितें आमकां दिर्वें दिता काणीक दिता शिक्षा माफी दिता ती मरण पावल्या आमच्या भावंडा पासून आमी भेटोवची. तुमच्या कुटुंबाच्या कोणाय सोदास काडया आनी तांच्या पासून भेटोवन दिया. ह्या कोणाय पासून कोणी मागना म्हूण तुमकां भक्ता सोडून गेल्ल्यात मे म्हणटा आनी आतां मे म्हणटा तसल्यांक की आमी हें भेटोवया उबी रावया. समेस्त तुमच्या पात्रांची दूख धरा.
आमी सांगता हांव पत्ती मा कडेन म्हणया हांव आमच्या गोवळ्या संगी आम्ही देवाची परजाई एक कुटाम तशें आतां जमल्यांव देखून आमच्या सगळींच्या बापाक एका थाळ्यान आमी उलो मारया आमच्या बापा Mai dulce o vară.
किरवणेचो संस्कार दिवच्या पहिले किरवणेचो संस्कार घेतल्यानंतर हो संस्कार कित्याक दिवचो ताचो अर्थ कितें घेतल्या उपरांत कितें मिसांव आसा कितें काम आसा तें समजूंक ना तुमकां दोतोर शिकयता कितलो तेम दोतोर शिकता कितले तेम एक म्हयनो दोन म्हयने तीन म्हयने स म्हयने तीन म्हयने सत्य तीन म्हयने चेडवां भुरगीं स म्हयने दोतोर म्हळ्यार डॉक्ट्रीन वा आमचें शिक्षण क्रिस्तांव शिक्षण हें शिकचें प्रत्येक जावन फिरवणें संस्कारा वेळार आनी पयल्या संस्कारा वेळार लग्ना वेळार ओडपी वेळार खंयचेय सक्रामेंट घेता आसतना त्या सक्रामेंटा विशीं मुळावी समजणी असोंकूच जाय आतां थोडीं सवालां इसा थोडीं सवालां वस्तुरी सावन वेळ दीस करूं करप आसा तरी मदें मदें येवन इसारता कोणाक मेळटा कोण टाकी वाच तांणी सांगला जाता आतां पयलें सवाल तुका तिरवणेचो संस्कार म्हळ्यार कितें सिंपल सांग तिरवणेचो संस्कार वा तिरवणी म्हळ्यार कितें वाटीर करचें मोठें घट करचें आमकां खंयच्यान घट करतात आमकां पवित्र रत्नाच्या कुरप्यान घट करचो पवित्र रत्नाच्या कुरप्यान जाप सारखी पूण भक्ती न्ही खंयच्यान खंयच्यान घट करतात खंयच्यान तीर करतात दृढ करतात खंयचे कितें घट जाता रावणें सक्रमेंत पळय ताच्या मारिफत घट जाता आमचो खंयचो बवार्थ केदाळ मेळिल्लो पोवीस स्नानान मेळिल्लो आमचो बवार्थ तीर करतात वा घट करतात वा दृढ करतात तो दंडळटा थोडे फटी थोडे फटी हालता थोडे फटी अस्कर जाता तो घट करच्या ओके सर तिरवणेचो संस्कार संस्कार घेयचे जाल्यार कितें गरज कितें जाय कितें संकट जाय कोणाक दिवया सादें सवाल कोणाक तिरवणेचो संस्कार दिवया कशें ना कशें ना मागीर करता पिकअप करता कोण पळय सादें तर कोणाक दिवया कोणाक दिवया की आं कोणाक दिवया तर आं कशें जालें कशें जालें मागीर आयकां आमी चेडवता म्हळ्यार कशें ट्राय जाल्यार जालें न्ही आं तूं सांग तूं सांग पयस स्नान घेतिल्ल्यांक आनी पयस स्नान घेतलें आपटां जाल मारल्या भुरग्याक स पचाळीस दिसांनी पयस स्नान घेतल्याच्यान ती रावणी दिवी येतली कितली प्राय जायचे खंयच्या प्राय खंयच्या प्रायक पावचे कितल्या प्रायक पावचे बुद्धीप्रकाशाची प्राय बुद्धीप्रकाशाची प्राय जायचे 13, 14, 15 ही प्राय साधन बुद्धीप्रकाशाक पावची म्हळ्यार कितें अर्थ जाता बुद्धीप्रकाशाक पावचे म्हळ्यार पवार्थविशान समजणी आसता न्ही या बुद्धीप्रकाश म्हळ्यार आतां चिंती आसा त्या सामान्य भाशेन बुद्धीप्रकाशाक म्हळ्यार बुद्धीप्रकाशा म्हळ्यार कितें तो म्हाका बुद्धीप्रकाशा पावला भुरगो ताका समजणी आसा कधी समजणी जेजूच्या विशयान समजण गेल्लीशी मागीर सामान कॉमन सेन्स नॉलेज म्हणटात
Copurgă bunii pe ca sa Paula, mă le avem, ne îmbrâcăm bunii pe ca sa Paula, am achet de când gata. Ne cerim, mi s-a îmbrâcat. Cum ne îmbrâcăm zala, pe ce mai încerc, pe ce ne cerim, ne cerim sarche, până dacă e că vin să o împărăm călta, că vin să o nu. Vă să mă sângă? E sarche Iisus cu cânce sarche, cânce sunt cum îl ne, vingă-l cu rungul călta, dar nu, budi pe casa mea. E bore, e cărice, e bore nei, e araice. Do good, avoid evil. Do good, bore încăr, parcăr, naca. Adi e cărice, adi e cu rungul zo. E sarche, e sunt cum îl ne, sămțări, asta la am burgeam te încălă, burgeam călă. E zăl mă, da burgeam asta, asta n-a călă. Ok, lăsa, burgeam. कौन है दीवी है जो तेरावने सो संस्कार है सो लाभ सवाल आप जैसे सवाल हाँ पिस्पान मगर पिस्पान मात्र दिन सो दीप बिस्पो असो सामान्य मनियर ऑर्डिनरी मिनिस्टर मुन्ता सामान्य मनियर बिस्पा के हक कर्तव्य अने क्रिसमस दिन सो देखो नो आई चली सावंगा सरा सा पुनो थोड़े पोटी इधर कौन है दीपी है क्या क्या जाता है क्या डाला तो संताई सां कुछ डाला क्या जाता है दीपी है क्या डाला मॉर्निंग चांता रास्ता हाँ मॉर्निंग चांता रास्ता नहीं क्या जाता है लड़की सुन जाएगा अन्य जाती चलती अन्य जाती चांगे अन्य जाति जंटी व्यक्ति या जाता ना समान संघ जो है ना बदल के सुखा ना सब बोलता रहे हम सत्र में कौन आई की जीव जाए कौन आई की उनकी जाए इल्ल चिंत या जाकर इस पाक के दाढ़ी दिए या जाकर के दाढ़ी दिए ठीक है ना पदवीक के रंग के दाढ़ी दिए एक मोड़ ना चाहें तो रास्ता ना दिखे तो क्या तो उस पचीस साल के हिसाब से यानी क्या ज़्यादा दिखे ओके तुम ओके इसका क्यों डिजाइन ब्रांड क्या कर रहा है कंपनी की शंकर कर रहा है इसका क्यों योग डिजाइन ना अनितो वो लो उस पांच तक का परमिशन दिला कर ले पात्र बनी सारे ये परमिशन है अनितो वो लो कहने दिखे थोड़े पोटी लांग प्रायर पुलिस नाम की लॉस था मगर क्रिसमसच्या वेळात तो मुनी सांगा सर ना या काही गेलो आउट असणार आणि काजार जाऊन येत असताना त्याचे पत्र जन्माची एखादे पोविस्नानाचे सर्टिफिकेट पडताना क्रिस मधील ना तारीख ना क्रिस मग घेतलाय ना हो काजारा पहिले क्रिस मग घे जाई तो बोल मी गाडी सारखा आला क्रिस मग घेऊक ना मका देखून क्रिस मधीची पदवी दी परमिशन दिली त्याला दिली थोड़े मोटी एडल्ट बैप्टिजम एडल्ट बैप्टिजम म्हणा रे तरणाटे आसात तिथे 22 वर्षांची क्रिस्तांव जाता म्हणतात म्हाका क्रिस्तांव जावंक जाय ते दळा पुविस्नान दिवंक आसा मागीर घालून दिवंक आसा तेरावणी दिवंक आसा मागीर क्रिस्त प्रसाद दिवंक आसा तुम सारके दळा करचे क्रिस्त प्रसाद पहिलो तुमकां घेवचे पयले खूब साल जावंक आसा न्हय हा कोण सांगता तुम्ही बसा तुम्ही बसा तुम्ही बसा कोण सांगता आतां एकलो की त्या एक 20-22 वर्सांचो तरणाटो म्हणटा म्हाका क्रिस्तांव जाय ह्या तरणाटे ताका हे सक्रमेंत दी जाय पोविस्नान दी जाय ताका शिकय जाय पयले ताका गोवर्ताची शिकवण दी जाय तो पावर तू सारता तने अफिडेविट करूं का परवान दियूं का ओके फर्स्ट नाम दी जाए तक तीरा उन्हें दी जाए मैं क्रिस्त प्रसाद दी जाए पुनः मैं क्रिस्त प्रसाद के ऊपर पहले कुम सार जाता हूँ अका क्या दाल कुम सार करते हैं कौन संख्या हाँ वाले बात है हाँ ओके क्या दाल वेता देखो नो अमी प्राचीन में जो
cum să nu, să grăm, dar ca divie, da, scrieți. Când ce clasă dai tu? 7. But very good. He knows. Tu mi-i sangă ce asele, zap, ane sangli. E, bă, le-o sturgă, altă vângă, altă simpl, bă, că te-o să vorbă. Deu de cunu, la nă bărgea ki, e cu vișeș, zan, vaide ta, sacramenta cea vișan, matrâni, deva cea, sânti vișan. La nă bărgea de cunu, tăcă tiraskar, curum zai. Până tări, tăcă ami, mi-i sunt cadu, na, ia, hantar. Prize au namna. Câtli prize ali tu ca? 12. Ha, 12. 13 damne zai, e până ilește, ane gil, so what zau. Ok. Tecun padrea pacan, dim s-o dan taka, vișeș maniari, mânta. Bispaca, saman, ne maniari, mânto, vișeș maniari. Puno, mor nacha, hanta rasla, e ca mânt șac, bispaca, permission, nastanai, tiraune, so samskar, yaza ca, divie. Ok. Ata tiraune, samskar, avelare, tu jetei, coneta. Cone. Povitra, maita. Ok, povitratma e ta. Povitratma e ușantă, două, trei vaki ani s-a corn ho povitratma mălă. Așa, mai tăsă, tăsă, tăsă. Povitratma no, corn, corn to corn. Povitratma corn. Who is the Holy Spirit? Tisra, Deva, Tisra. Deva, Tisra. Va, Sandesi, Prinda, Deva, Tisra. Ie, măgire? Tarkiza, măgire? Dun tin vaktya, yek vaktya zara. Koi dhokno kon? Tu sam, tu sam. Koi dhokno kon? Tu bus, yek kutar sang leng leng. Koi dhokno, jete parve. Koi dhokno, jete parve, eru pare, dacă e vaid mani bus la ghe pale, azi... Jezu cera illo, tăcea prânpana ai ceri paru aru para illo, anca kabar na. Deco nu, da, prasat, kimna nu anu ok. Povitrutmo, corn, kancha aru parmani sa, ame sa vali sa, simple, aniki simple. Povitrutmo, corn, ek zaap sa ne sangi. To, devaso, va, tri ek devaso, tisro za, ek sa. Dusre, to corn. Dacă dusri dusri nava asat ne, povitatme, dusri dusri nava, to corn. Ani kis, ani duca clue dido. E key dido. Povitatme corn, to man. Jezu namka basa ilo mazat dar. Jezu namka basa ilo mazat dar. Ani, ani ex, do, ok. Magir? Paraclip. Paraclip. Kurpe denia. Kurpo den, kurpe den, dinar, dinar, kurpe den, diuso, dinar, ok. Denea datar. Denea datar. Buzon dar. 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 Yes. Pani ne. Tum basa, tum basa. Tum basa. Tum basa. Tum basa. Tum basa. Tum basa. Povitr karna. Ok, povitr karna. Amca povitr karta to, ok. Buzvandar. Amca buzvandar. Mazaddar. Amca kumovdar, mazaddar. Denia datar. Denia datar. Dalengi, cerke angadi sari, cerke angadi. Tani sanganat lengkaccha sa, povitratmo kona. Am ce te-i azi eu, supă vitrătmă cornu. Tani sanganat le erchi te-a sa. Tu găsui vădăl sangle, n-ai stane. Sangle, tu sangle. Paracli. Paracli, sangle. Sangle. Povitrătmă. Povitrătmă sangla. Buzvânta. Sangla, dai sangla. Tu sangta ega. Buddinar. Buddinar. Am ca buddita to. Buddinar, counselor, buddinar. Am ce, kitya am kakasta ce kastite da sa, magam samzana. Deco nami magne gartau. Povitratmya ye devo, ani fankai sa ditau, buzvada ce tu je kir. Buzi mo tu buzvada. Maka buzvada ki, maka buddhi, maka buddhsan, buddhvalsan. Buddhvalsan, buddhinar.
आनी ताका जेजूचो आत्मय म्हणटात देवाचो आत्मो म्हणटात देवाच्या पवित आत्म्या ख्रिस्ताच्या आत्म्या ख्रिस्ताचो आत्मो म्हणटात जेजूचो आत्मो म्हणटात देवाचो आत्मो म्हणटात वा बापा आनी पुता मदलो मोग म्हणटात सर्वेश्वर आनी जीव दातार म्हणटात सत्मानतात आमी ताका सर्वेश्वर आनी जीव दातार आमचो रसनारी म्हणटा हांव ताका हे पवित आत्म्या रसनारा आमचो रसनार हाडणे कुर्पेची भांडारा कुर्पे तेणी दिता पूण देव हे रे साबार नांवां आसात पवित पुस्तकांत तुमी वाचता जाल्यार ओके आतां नेक्स्ट बसा या तुका तूं एक सांगीत दुसरें तुका आनी एक सवाल तूं बस पवित्रत्वाचें एक काम भूत एक देणें दिवचें भूत दिवचें पवित्रत्वाचें देणी सांग सात देणी दणवाई बरें सत्य म्हणजे बस बस पवित्रत्वाची देणी आनी की आसात सात मात्र न्ही आनी की आसात तेर खंयची आसात त्यो गमन आय न्ही सांग एक विशेष देणी विशेष देणी स्पेशल एक्स्ट्रॉर्डिनरी पवित्रत्व मस्त देणी दिता देवाची देणी विशेष एक सांगल्या पुरो आठ णव म्हणी आसात फुडें रावो मागीर तेच्या परतो सांग येता विविध भाशांनी उलोवचे विविध भासांनी उलोवचे प्रवाद करचे प्रवाद करचे असर्या करचे मजतदार पराक्रम सांगचे सॉरी पराक्रम ती नांवां ओडप सांगली ही विशेष देणी तीन सांगली आनी की आसात एक चार पांच विविध भासांचो अर्थ सांग विविध भासांचो अर्थ सांगचो विविध भाशांनी उलोवचे तें सांगले आतां आनी खंयची बाकी उरल्या एक म्हणी जेजूची जेजूचें उतर कितें करता जेजूचें उतर कितें हाडटा करता तो तूं कितें करता जेजूचें उतर तो आमच्या मतीक हाडटा आमच्या मतीक हाडटा आमकां समजयता आमच्या आनी तें उलोवंक प्रमोट करता ओके ओके आनी एक गरजेचें आसा ताचें देणें विशेश देणें थोड्यांक मनशां तें तें आसा थोड्यांक तें स्वस्त आसा थोड्यांक थोड्यांक कळना खंयचें देणें द्रव्य पवित्रत्मेचें देणें थोड्यांक विशेश पाद्रे पियो सांप पियो पियत्रेल चिना पियत्रेल चिनाचो पाद्रे पियो ताका आसलें तें देणें कळटलें एक मनीस ताच्या सर्शीन आयल्या तक्षण ताका कळटलें कळलें देणें तें कितें कळटलें कोणाक कोण येता एक मती हेच विशेश देणें हांव सांग प्रेरक आत्म्यांक पारखोवचें देणें प्रेरक आत्म्यांक पारखोवचें देणें एक मनीस ताच्या सर्शीन येवन कांय सांगता आसतना हो देवाच्या आत्म्याच्या बळान उलयता की ह्या कोट्या स्पिरिताच्या बळान उलयता की ताका कळटलें ताचे कडेन फुडें कुमसार जावन घेवप जावं एकलो पाद्र्यापाच्या रुपार आयलो मी ताचे कडेन कुमसार जावं पाद्र्यापाचें रूप घाल वस्तूर घाल ताका तक्षण सांगलें हांगा तो निकळ सयता ना म्हणून देवसार पाद्र्यापाचें ड्रेस घालून आयिल्लो आनी एक दीस एका बोलप्या परेन वुल्फ आयिल्लो ताका कळटलें प्रेरक हो नीज जावन बोलपो न्ही हो देवसार म्हणून ताका कळटलें विशेश तेणें पाद्रे पियो आसलो आनी थोड्यांक कुमसारां थोडें तें पताक तुवें सांगू न्हय लिपोवन दवर नाका तुका बऱ्याक न्हय सांग म्हणून तो सांगतलो तुजें आनी एक पताक आसा तुवें केल्लें ताका कळटलें आनी एकल्याचें अंतस्करणां वाचचें देणें आसलें ताका बारीक विशेश तेणें थोड्या थोड्यांक देवान दिलां विशेश मागणें केल्ल्या मनशांक देव असली देणी दिता थोडे पुरती तो ताणें शिकनांतली भास वाचतलो ग्रीक भास शिकोवन आसलो तो पूण ग्रीक भाशेचीं पत्रां आयल्यार वाचतलो समजयतलो दुसरे दुसरे भास खंयचे पळयतना शिकना जाल्यारय ताका ती समजतली
कशें कळटा म्हणटा पवित्रत्मा साने म्हणटालो पवित्रत्मा साने म्हणून ती एक विशेश सकत देव आमकां मनशांक दिता पवित्रत्म्या द्वारे आनी मुखार घडचें मुखार आनी थोड्या वर्सांनी कितें जाता म्हणून सांगून दिवता पयल्यान सांगून दिवचें थोड्यांक प्रवाद करचें देणें आसा ओके आतां पवित्रत्म्याची अशी सामान्य देणी सात विशेश देणी आनी थोडीं फळां आसात हीं फळां आसात खंयचीं फळां पवित्रत्म्याची मोग संतोष समाधान सस्नेहाय दयाळाय बरेपण उदारपण बळेपण मनसुखी मीत निष्कल्प ओके काही म्हणजे सुटले गे खंयचे विश्वासीपण विश्वासीपण सुटले गे एक सुटले ओके ओके थँक्यू सुटली आयकतात म्हणून जाले पवित्रत्म्या विशयांत म्हाका वाचूंक जाय म्हाका समजूंक जाय म्हाका खंयसर वाचूंक मेळटा पवित्र पुस्तकां पवित्रत्म्या विशयांत म्हाका समजूंक जाय कोण एकलो विचारता आले तुवें क्रिस्म घेतलाय पवित्रत्म्या विशयान समजलाय समजलाय म्हाका एक पवित्र पुस्तकांतलो पाठ वा चाप्टर काणली म्हाका इल्लें समजूंक जाय पवित्रत्म्या विशयान सवाल सादें सिंपल हांवें खंयच्या कडेन पवित्र पुस्तकान सोदयेत पवित्रत्म्या विशयान समजोवंक तुवें सांगलां ना न्ही सांगल्या पवित्र पुस्तकांत खंय सकळ जेराल तरान खंयच्या बुकांत आसा म्हळ्यार पुरो खंयच्या बुकान आं नवो तुवें मायक्रोफोन दिला उलो मायक्रोफोनाचेर अशें तरी जे अशें नवो सल्ल्यान आं खंय आसता नवो सल्ल्यान नवो सल्लो 27 बूक नवो सल्ल्यान एक न्ही 27 आसा पया 27 खंयचे कडेन आसा नव्या सोल्यान पवित्रत्म्या विशयान नव्या सोल्यान आसा पोरण्या सोल्यान ती आसा आज कोणाक पयलें वासप दिला खंयच्या वचपांत खंयचें वासप तुका दिला आं एज गेल खंयचो कळ्ळें कळ्ळें उतर कितें वाचतालो तूं वाचलाय म्हणजे प्रॅक्टीस केलाय म्हूण कितें वाचतालो ओके हे न्ही नितळ उदक तुमचेर हांव शेणयतलो म्हजो उत्मो तुमचेर घालतलो पत्रा सारकें काळी तुमचें काण चडतलो हे न्ही ओके ते पोरण्या सरल्यान ताका एक आसा वासप दुसरें वासप कोणाक या तूं खंयचें वाचताय आं आं रोमाकारान गालात तरां बरयलें आं पांचवो अध्याय ओके थोडे ताणें दोन सांगले दोन एक एझेकियल प्रवादाचें सांगलें आनी पत्म्याचें फळां आनी रक्तमासाचें न्हय फिफ्थ चाप्टर गालात तरां तें फळां विशां बस मा बस हेर खंयचे हेर खंयचे कडेन सोदी येता आमी पवित्रत्म्या विशां तुका विचारूं ना न्हय ना विचारता एक फुडें हेर खंयचे कडेन आसा पवित्रत्म्या विशयान सगळे नव्या सोल्ल्यान पोरण्या सोल्ल्यान खंयच्या बुकान सादारण फुडासी ना तुका येता तुवें कुडो विचारलें तुका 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 विचारलें बरें तुका विचारलें तुका विचारलें तुका विचारूं ना न्हय तुगे रावतले येता गी खंयचे म्हणी एक एक खंयचो बूक ना पवित्रत्म्या विशयान वाचें हांव न्हय आतां पदऱ्या पानी पुरय बायबलो बायबलो तो हांव सुरू केलां वाचूंक तो सकाळी वाचूंक सोड तुमी सुरू केला न्हू बायबलो तो बायबल वाचूंक आतां कळाचेच आमी आतां म्हाका सल्ला घेवं ना आतां आमी गणान पुस्तकांत आसा तुका उडयले सांग तुका तूं आतां थंय करता न्हय सांग पळय जो आमच्या खंयच्या खंयचो आसा ते 14 15
16 जो आमच्या वाचला 14 15 16 तिन्ही अध्यायांनी असतात पाहिजे मजबदार आहे सता स्वप्न संपूर्ण सता गोड पावसो ते पुरे ते सर असतात खंच्या सांगते आणि सांगितलं सांग काही असा जो आमचं वाचलेलं 13 नाही 14 15 14 15 16 तीन अध्यायांनी असा हा जो संवाद शिकला खाई आसा भी बोली ओके फिर क्या कड़े यानी एक किंचे कड़े आसा नवे सुल्ला आते हो एक पुस्तक का साथ हम तो मुस्त कड़े आसा एक पुस्तक एक का पुस्तक का मुस्त कड़े आसा क्या नोड़ा से आ पुस्तक ला चिक्रत्या वधर ला चिक्रत्या सगळ्या पुस्तकांत पवित्र रत्नाचंत काम विवर्सला सगळो पवित्र धर्मदूताची कृत्या सुरू तो हांव केर करया सुरूच्या अध्यायांत जेजू सांगता तुमी हांगाच रावत जाय म्हणून सर्गा सोडणेच्या पयली जेरुजलेम ताज्या उपरांत प्रत्येक वस्ताचो दीस जेजून धाडसो पवित्रत्म्या पुजाच्या जिबाच्या रुपान ताज्या उपरांत निरपवित्रत्म्याच्या बळान ताणी शर्माव दिवचे पेद्रून विवर्सोचे आनी परत आनी परत ताच्या बळान ताणी अजापां करची सगळ्यांक साक्ष दिवची तांकां मारचें बंदन घालचें आनी देवान आनबुड्याक येवन तांकां सोडोवचें सिनागोगांत ताणी दसानी त्रीन सभे मुखार सगळ्या परिपातर्फेन साक्ष दिवची मागीर निरंतर पवित्रत्नाचें काम ताका वांजलत म्हणटात पवित्रत्नाचो वांजल म्हणटात धर्मदूताची कृत्या पुस्तकां खंयच्या पुस्तकांत आसा धर्मदूताची कृत्या पुस्तकां ओके तो पवित्रत्नाचो सुवांजल सगळें काम पवित्रत्नाचे पवित्र सभेंत ते आमकां विवरसून सांगला आतां जनरल क्वेश्चन आसा तें क्वेश्चन पवित्रत्न हे तिरवणेचो संस्कार कित्याक येजई आसा तें तुमच्या पुस्तकांत आसा नंबर 30 वा कितें फायदो कितें फायदो कित्याक घेजई पवित्र किरवणी वा क्रिस्मसचो संस्कार घेनात जाल्यार कांय उणेपण जाता की वक्त तुमी घेतल्यार पावना की कित्याक घेवचो तें उडयले सांगलाय मग दुसरे कोणी सांगनातली कोणी आतां वयर गेला पळय पवित्र किरवणी कित्याक घेवची क्रिस्मसचो संस्कार कित्याक घेजई चपके भुरगे सांगताली सांगलाय उडून म्हणून आयलें सांग पळय कित्याक घेजई आमचो भावार्थ गट आनी तीर करचा एक ओके मागीर हो भावार्थ लजे नासतना ओके आमकां उमेद आनी धैर मेळटा मागीर दोन जाले आनी कितें आसा सारांक पासारांक धैर मेळटा हो भवार्थ जियोंक हो भवार्थ जियोंक क्रिस्तांव भवार्थ प्रमाणे जियोंक धैर मेळटा आनी निमाणे हो भवार्थ भवार्थाक साक्ष दिवंक आनी गरज पडल्यार जीव सयत दिवंक आमकां धैर मेळटा पळय सभेंत मस्त जाण आसात जीव दिल्ले जेजू खातीर बस ओके कोण पवित्र सभेंत जेजू खातीर जीव दिल्ले आसात भवार्था खातीर म्हाका जेजू जाय म्हाका लगड काडल्यारय पडना हांव जेजूक मात तिरस्कार करिना म्हणलें कोण आसा कोणी आसात की ना हांव कळिता तुमकां जेजू खातीर ताणी ताजे थंय आसच्या भवार्था खातीर जीव दिल्ले या सांग माता येस खबर हांव येस येस क्रिस्तांव जिणी जी येयले ओके पूण मार्तीर मेल्ली स्टेफन सां पेद्रू सकड अपोस्तल
सांजू हांव एक प्लोसडल्यार पोवशा सांज ते शिरू सांजू हांव ते प्लोसडल्यार सकड हा पोसतल मागीर मागीर कोण मदर तेरेझा ना मदर तेरेझा जी आयल्या बरें करना तिका पूण तिका मातीर मारून आल्ला गड काडून आल्ला गड काडले मरिया गोरेटी मरिया गोरेटी बरें गोरेटी मागीर सां पावलू तूं करेक्ट मागीर आनी कोण बारा तो कोण जेजू खातीर जीव दिल्ले आसात हां तोमास लॉरेस पे बारा ताका येयल्लो ना बारा ताका येवं ना हां लॉरेस मरतीर वय पण बारा ताका येवं ना बारा तांतले बारा हां देव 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 सहायम या मागीर जेजू खातीर हां सिस्टर राणी मारिया मागीर गोन्सालो गार्सिया बसयचो बोंबयचो बसयचो गोन्सालो गार्सिया ताका हुंकळेलो कुर्सार मारलो जपानान मागीर आं लोरेस बारता येव ना बारता येव ना रोमान ताका गिरेश मारलो मागीर कोण बारतान आनी एकलो जेजूत पदऱ्याक आसा गांवांत पोर्चुगलाचो लिस्बनचो जॉन दे ब्रिटो म्हणून जॉन दे ब्रिटो आयकलाय जुआम ब्रीत जुआम ब्रीत नारामपाडीचो पात्रोन नारामपाडी बिर्गजीचो पात्रोन आतां थोड्या दिसा आदीं कंदमालांत 2008 इस्वेंत क्रिस्तांव आनी थोड्यांनी जीव दिलो 2008 लक्ष्मणानंद सरस्वतीक लगड काडल्या उपरांत ते क्रिस्तांवांनी मारले म्हूण सांगून सबार क्रिस्तांवांक जिशी मारले तांचे पैकी एक मोत्त 2 जाणांची कोणा लिस्ट केल्या आतां रोमा पावून NOC आयला नॉन ऑब्जेक्शन तांकां तांचे ते मार्तीर मेल्यात की ना म्हणले ताचे विशांत आमी अध्ययन करूंक आमकां रजा दिल्या भारताच्या बिस्पांक रजा दिल्या तशें म्हणटना कांय बेगीन सामकां एक वड मार्तीर असो जो मेळ्ळ्यार मेळ्ळो 2008 ऑगस्टांत कंदमालांत मरण पावल्या सुमार फादर दिगाल आनी ताच्या सांगाती बरेच दिसा आदी आयली लिस्ट तुमी पळयल्या जावं बरो वॉट्सॅपाचेर ती लिस्ट कशें तांकां सर्वंट ऑफ गॉड वा देवाचे सेवक म्हणून आतां डिक्लेर करूंक आसा ताच्या उपरांत तांच्या विशयांत अध्ययन करून तांणी न्हीज जावन क्रिस्ता खातीर साक्ष दिल्या की जेजू खातीर जीव दिला की तें बरोवन पळोवंक आसा तांकां पळोवचें आमच्या भारताचे आनी मागीर रोमान तशें आमचो बवार्थ कसलो मुला आदी रक्तान दस्तखत जाल्लो बवार्थ पवित्रत्मेच्या पळान हें जालां देखून आमचो बवार्थ उसारूंक पासारूंक तुमी देर घेवच्याक पिरावणी सक्रामेंत तुमचो बवार्थ घट करून देखून तुमी हळवय येवंक नजो हळवयात येवंक नजो सामान्य म्हूण चिंतूंक नजो जर ते मरण समेत स्विकार करूंक पावले जाल्यार म्हाका कित्याक आपयता देव म्हाका कितें करूंक आपयता तें विचारचें ओके आनी एक काम पवित्र पुस्तक बरोवन वाचीचें पवित्रत्म्याक उलो मार तो तुमकां संपूर्ण सदां करून पळयतलो देखून पवित्रत्म्याक उलो मार तुमी मागना न्ही पवित्रत्म्या कडेन मागता ती मागना मस्तो जाणा मागोंकूच मागना जेजू कडेन मागता बापा कडेन मागता पवित्रत्मा आसल्यारय नासल्यारय मागोंकूच मागना थोडी मागता कॅरिजमॅटीक पंगडांत आसची ना जाल्यार बारी उडी ताचे कडेन मागचें जेजून सांगलां तो तुमच्या सांगात आसतलो म्हणून पूण आमी म्हाका कांय उपकारा पडना म्हणून ताका आमी देगेन दवरचें न्ही पवित्रत्मा आमकां भोव वत्या कामाक तयाराय करता गटाय दिता पळय दय दिता बॉय दिता ओके
आणि आता एक 5 मिनिटांनी मिसाचे बलिदान क्रिसमसचे बलिदान आम्ही सुरू करतो. क्रिसम आणि मी सुद्धा असताना म्हाका दिसता लागले की सर्व वरां जाते सर्व वरां उपरांत आमकां क्रिसमसच्या भुरग्यां सर आतां फोटो काडूंक जावचो ना त्या खातीर फोटो आतां आमी थंयसर पयन काडटले हांव तशें तरेन भुरग्यांनी क्रिसमसच्या भुरग्यांनी तशें खुशावार भितर आयल्या तशेंच आतां फस्ट बेंच पावन थंय फाटी वसांतले बीन सर काडला थंय मेटांचेर रावया आनी मागीर तुमी मिसाच्या खुशावाक मेळोवंक आसा उलोवन खुशावाक आयिल्ल्या बरेंच तशें तरेन भुरगीं आतां दोन पंक्ती करा आनी थंयसर गायड थंय मेटां कडेन वचून रावा फोटो काडप. दोन लायनी करून आसा भुरगीं सगळीं फाटी घुसपट नाकात मागीर त्याच पंकार येवन बसोवप आसा तुमी आजकाल भुरगे मिसाच्या खुशावाक
Yeah.
वर्तमानक मनुष्य मुखार आम्ही साक्षी दिवक त्याच्या दैरान आमकां बरय आमच्या सुम्या तुज्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रात व्हड सलेखा सस्नाच्या सस्ना Ezechiel प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासप सर्वेश्वर देव म्हणता हा तुमका राष्ट्रामधली काढतलो आणि सगळ्या देशांतली एकटाय करतलो आणि तुमच्या काश्य देशांत हाडतलो नितळ उदक हा तुमचे शिवरतलो आणि तुम्ही नितळ जातल्यात हा तुमका तुमच्या सगळ्या मळेपणांतली आणि मूर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक नव एकाडीस हा तुमचे भितर घालतलो आणि एक नव आत्मो हा तुमचे भितर घालतलो तुमचे कुडीतले फत्राचे कळीस हांव घडतलो आणि तुमका एक मासाचे कळीस दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आणि तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो म्हज्या आज्ञा तुम्ही पाळीशे करतलो तेन्ना हवे तुमच्या पूर्वासांक दिल्या देशांत तुम्ही वस्ती करून पावतल्यात तुम्ही जातल्यात तुमची प्रजा आणि हांव जातलो तुमचो देव देवाचे उत्तर हे तुम्ही करून अपेक्षिता ते तुमच्या वरवी करून जायना
पत्नी आमी आशा सुमेरी मुसार मन्या पत्नी वरवी आमी जीता देखून पत्नी पर मणि आमी सुनोया देवाचे उतरे जेजू क्रिस्त तई मुझा मोगाचा भवना भेणीना स्नान वेळार आणि तिरवणे संस्कार वेळार आम्ही भावार्थ उसारचो एकच रितीन पहिले आम्ही देवाच्या विरोध सत्येक तिरस्कार करचो पाठ करची आणि दुसऱ्यान देवा फूट कर रावचे ताचेर विश्वास दवरचो हो भावार्थ उसारचो आणि हो भावार्थ आम्ही कसो उसारतो म्हळ्यार पहिले सुवातेर देवसराक तिरस्कार करचे आयचे पहिले सवाल जे तुमी स्नान वेळारी
आवे बापाई कने पुत्र मधुनी संगत आगे उठो या जा कन्वे सरले सैताना तुम्ही पाठ करता मु वही हा पाठ करता मुझे जाप दे अंत चसगड़े अंतर ने हम पाठ करता मु वही हा पाठ करता अंत चसगड़े बुलो ने हम तुम्ही पाठ करता मु वही हा पाठ करता इतनी सवाल संगत गल आज एकत सवाल ले जाता पहले सवाल सैताना जसगड़े अंतर ने आकाने बुलो ने तुम्ही पाठ करता मु आणि भुरगी आणि आम्ही सक्तान जवाब देतना वही हाव पाठ करता म्हणजे राम काका तिरस्कार करता त्याचे प्रमाणे त्याच्या बोलवण्या प्रमाणे त्याच्या दाळण्या प्रमाणे सलाना बदलाक देवाच्या प्रेरणा प्रमाणे देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे आणि देवान लोकांना दिलेल्या त्या विशेष देण्या प्रमाणे आत्मिक देण्या प्रमाणे आमची एक कामना आम्ही उसाता आणि उपरांत देवा बापातही आमच्या रसनारातही देवा पुतातही आमच्या सडवणदारातही आणि देवा पवित्रात्म्यातही आमच्या पवित्र करणारातही आणि तसेच पवित्र सभा आणि पत्रांचे बक्षणे शासनाचे जीवित आम्ही उसारता तो आमचो भावार्थ खोचो पवित्र सभेचो भावार्थ या भावार्था खातीर कितल्याकी जणांनी जीव दिला भुरग्यांनी थोड्यांची नावां सांगली हो भावार्थ मला दी कित्याक म्हणल्यार तो कुर्साच्या रक्त मारी पात ते मोल दिवन देवान आमकां उगडापें केलां देवान ताच्या एकल्या स्पुताक दिवन ताच्या रक्ताचे मोल दिवन आमकां मोलाक घेतल्या तुम्ही तुमचीच आस्त न्ही तुम्ही तुमचीच आस्त न्ही तुमकां व्हरते मोल दिवन विकते घेतला मोलाक घेतला म्हणटा सांत पावल सांत पेत्रुच्या पत्रांत हो उल्लेख आसा मोगाच्या भावनांनी भेणीनो देवाचे देणे पवित्रत्म आमकां बळवंत करता आनी आयच्या काळार प्रत्येक जावन ती देणी चड आनी चड आमकां गरज आसा एझेकियल प्रवादाच्या ग्रंथांतली उतरां 30:6 तो भोव सुबित अध्याय तुम्ही फरी एक अध्याय सुबीत कवीत पुस्तकांतले पूण आयच्या ह्या संभ्रमाक तसो अर्थ दितात पयल्या भुरग्यांक वाचतलो देवाचो आत्मो तो आमचे भितर घालता म्हणटा आमचे भितर तुमचे ते घालता तुमचे भितर घालता म्हजो स्पिरीत तुमचे भितर घालता जेजू तसो स्पिरीत आपलो स्वास सोडचे मारिपाक दिल्लो घेया पवित्रात्म्याक तसोच स्वास तसोच जीव तुमचे पत्रा सारखे काळीज काडटा आनी हांव तुमकां रक्त मासाचे काळीज दिता देव आमचे कठोर जाल्ले धरून जाल्ले काळीस काडणे रक्त मासाचे कलते गोळे काळीस जेजू म्हणटा हांव गोळ्यांनी कलते काडचो तसले काळीस देव आमकां दिता आनी जेरेमिया मारिफाती तो म्हणटा म्हजे उतरां तो आमच्या काळजाचेर बरयता म्हणून ताचे उपादेश ताची उतरां तो आमच्या काळजाचेर बरयता देखून आमच्या भितर पवित्रत्व हे एक काम सुरू करता आमच्या भितर रावून आमकां शिकयता आमकां संपूर्ण सदां करून पळयता जो जेजू कितें शिकयना ते आमच्या उडासाक हाडटा आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी ते परगडूंक आमकां प्रेरण आनी धैर्य दिता आमी त्या प्रेरक आत्म्याक पारखी जायी कशें पारखोवचें सैतानाचें बळ आनी पवित्र आत्म्याचें बळ तें आमी पारखी जाय ताचें प्रेरण खोट्या स्पिरिटाचें आनी बऱ्या आत्म्याचें प्रेरण खंयचें घेवन पारखी जायी कशें पारखोवचें एक मनीस देवसराच्या प्रेरणा खाला काम करता जाल्यार कसली लक्षणां दिसतात देवाच्या उपादेशांत निरंतरी विरोधाचे देवाच्या पवित्र सभे विरोध रावचे पवित्र सभेक तिरस्कार करचो कित्याक पवित्र सभा क्रिस्ताची कूड त्या क्रिस्ताच्या कुडीक विरोध रावचे ताच्या मणयाराक निरंतर विरोध करून दाखोवचे ताच्या लोकांक घुसपडावचे वाटे फाटे करचे हे देवसराचे काम लोकांक वाटे फाटे करचे विंगड करचे एका एकल्या विरोध सामोन दिवचे घुसपड दंगल घालचो हें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही हें देवाच्या विरोधाचें काम ताचें कामच वांटें करचें ताचें नांवच तें दियाबोलो दियाबोलेन लात्या भाशेन वा ग्रीक भाशेन म्हळ्यार विंगड करचो तसलो तो आमच्यो सुखी सोदून काडन आमकां सांगता ही इज युअर एक्युजर आमचेर अपराध माणसो आरोप माणसो तो पयलें तो गुन्हेगार म्हणटा जेजू पयलें तो गुन्हेगार
देखून कोण पळे व्यवस्थित तरान आनी एकल्याक शिक्षा लावन व्यवस्थित तरान आनी एकल्याचो नाश करून प्लॅन करता मांडवळ घालता तो देवाच्या तुम्ही म्हारी फात न्ही तो खोट्या स्पिरिटाच्या प्रेरणांक चलता म्हणून आम्ही सांगिये कसले थोडे धाकले आमकां दिसता व्यवस्थित तरान रक्कड गुपित निर्णय कर आनी एकल्याचो यस वाट करची देवाचो केदीन सिंह काम करी पूण पवित्रत्व आसा म्हूण कशें आमकां समजता पवित्रत्व आसा म्हूण आमकां समजता खंयच्या दुसऱ्या वाचपाक गालात घरांत बरयल्या पत्रांत आनी जेजूच्या उतरांनी जाल्यार लुकाच्या वाजेला काम चवथ्या पवित्रत्वाचें फळां असो उल्लेख केलो मोग संतोश समाधान स्वस्तिकाय दयाळाय बरेपण बळेपण विश्वासीपण पूण भुरग्यांनी बायपाट सांगलें थंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा थंयसर संतोश आसा थंयसर पवित्रत्व आसा थंयसर दयाळाय आसा बळेपण आसा नेणतेपण आसा लांबीकाय आसा उदारपण आसा ही देवाच्या पवित्रत्वाचे हजरेचे गुरुत्व मोगाच्या आमच्या कुटुंबांनी खंडीत जावन तें आसा कित्याक लोक आमकां म्हणटा क्रिस्तांव तुमी समाधानाचे मनीस तुमी मोगाची मनशां तुमी सेवेची मनशां तुमी राज्यसंधान करतात तुमी असल्यार कांय गलाटो जायना आमकां आमच्या लोकां मदे असले शिकून दिसतात जाल्यार हे पवित्रत्वाचे काम म्हणले आमी वळखूंक घेजय पूण आमी जागृती जायचे ह्या मदें नोलयो वंकूंक खोटो स्पिरीट क्रिस्तांवाच्याच हातीर जावन वापरता घडले क्रिस्तांवांकच आमच्या दीस दिन थोडे कडेचे घडते आसा सत्राय सांगच्या तुमकां हांव सांग उलो दिता कसली सत्राय थोडे कितें करता थोडे म्हणटा थोडे तुका मस्तो पिडा येता न्हय हे पाद्रपांनी मागल्यार कांय जायना तुवें नव्यानं आमी सायचे बेश्टे तूं जाय जाल्यार एकदां सात आठ दिसांनी दी एक कडेन वचून सात दी चवदा दी वीस आनी एक दी एकवीस दी दी वचून मिसांनी दी पूण तुका हांव एक कडेन आपोवन उरता खंय आपोवन उरता खंय एकल्या मनशा कडेन आपोवन उरता तो देवाचो मणयारी म्हण कवी सभेन मागुल्लो आनी विंगड केल्लो न्हय आनी थोडे भुरगीं हिंदूंच्या देवळांनी व्हरतात सरपाची पुजाय केल्ले घडीत आसा म्हाका खुब्द मनशांनी सांगून दिल्लें आसा आनी थोड्यांनी आपोवन वरचें आसा वाट दाखोवचें आसा आपोवन वरचें आसा सरपाची पुजा करप नागर दोशा करप म्हणून आनी मनशान ते हिंदू बाबाचें पताक माट मंत्राची विरांत देवसाराचे विरांत घालून देवाचो मोग उणें करची प्रक्रिया आमच्या गांवांत आमच्या ह्या गांवांत मंगळुरांत आसा सैताना तुमी पाठ करपाक न्ही वायट पाठ वय हांव पाठ करता पूण हेरा वेळार त्याच सैताना कुटून करची वेवस्थाय थोडे कडेन आसा मोगाच्या भावनान भयणीन आमच्याच ह्या परिसरांत आमच्याच ह्या मंगळुरांत कशें जाता म्हणटास आमी देवाच्या पत्म्याची निंदा केल्ल्या ते जाताली हे सकट पातक आमची बोक्सातात म्हळ्यार सम्यान पूण जर तर देवाच्या आत्म्याक आमी तिरस्कार करता जाल्यार पातकांचें बोक्सान आमकां मेळना जेजून घेया पवित्रत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बोक्सिता ती बोक्सातली म्हळे देखून देवाच्या आत्म्याक आमी तिरस्कार केलो पातकांचें बोक्साणे ना पातकांचें बोक्साणें ना जाल्यार आमकां सरकार आसा पापाचें मुखामळ वा पुताचें पुताचें मुखामळ पळोवन खंडीत जावंक आसता सर्गीचें दर्शन आमकां सुट्टलें देखून आमी ह्या भुरग्यां मार्फत आज नवी जिणी आदारले ह्या भुरग्यांक थंय प्रत्येक जावन मिशनरी स्पिरीत गरजे आनी कुटुंबांनी वचून वांजल परगटचे आमच्या कुटुंबांतच वैयक्तीक कुटुंबां वांजल वाचच्या बरें आमी वडांनी पळयचे वांजल वाचतना सैतान धांवता देवाचें उतर वाचतना जिजून देवाचें उतर सगळें धांवलो देवसा देवाचें उतर वाचशात जाल्यार तुमी खंडीत जावन सैतानाक धांवले गेला पूण कांय ती पदवी आसा तुमच्या तुमच्या काळजांत जावं पोट्या स्पिरिटांत जावं जावची अधिकृत तरान ती हिस्पांक ह्या जागांक मेळटा तरी आमी हरियेतल्याक पोट्या स्पिरिटांत जावं जावची पदवी घेता जेन्ना पवित्रत्व आमच्या थंय येता तर आज देवाचो स्पिरीट म्हजे थंय आसा म्हणजे जेजून म्हणले उरता दुर्बळ्याक बरी खबर प्रगट करून ताणें म्हाका अभिशेक केला आज आमी अभिशेक करतात ते लायतात मागतात पवित्रत्वाची मोर्गे म्हणून मागतात ती आमकां मन मेळ्ळें सुमार जाणांक आमी पांकडी त्या माखणेच्या बळांत पवित्रत्वेच्या बळांत खोट्या स्पिरिटाक विरोध रावया देवाच्या स्पिरिटाचो आदार घेवया आमची क्रिस्तांव जिणी समयाच्या उतरा प्रमाणे जावन दिवन मागीर
हम सब अवर्तम युसारिया वो युक्तिक तरह वो हाँ पाठ करता वो हाँ सत्मानता ना हमें तो उसास सही था ना अन्य तरह से बिल्कुल करने आ अन्य बुलों ने आ तभी पाठ करता थे सर को दे दरा बापा सर का अन्य पृथ्वी जा रस ना रख तुम्हें सत्मानता थे यीशु क्रिस्तस वो यक्लोस पुत अम्म पार मुरिये तो अंजन वालो अने कस्टमर अंड सस्ते तकनी के पिलो तो मिल जाम तो पुनर्जीवन चलाने बापा चाहूँ जो आप बसला या हम चार सम्यक तुम्हें सत्मानता थे तो वितर मो सर्वेश पराने जीव दता दर्द तुम चेर देव लो ते परी आज तेरा ने संस्कार वर भी तुम चेते ही खेरित बचे देता तका तुम्हें सत्मानता थे कतुली कोई सभे भक्तों सो एकता पद कांचे मोक्षणे पुढी चे जीवन पण आणि सस्नेचे जीवित तुम्ही सत्मानता ते हो हम सो बवाट हो सुकोवी सभे सो बवाट तो उस अरुण कम कम बुढ़वी कानी अभिमान भक्ता हम चा सुमिया जेसु क्रिस्त सोवे आता या हम चा भुर्ग्यांचे हाथ दोर नमी यासा मागता सुमी देव पवित्र तेचे देणे तंका दिवन दिवन मागिया मगर भाव भेणी नो देवान आमच्या बापान हो विस्नाना वरवी या आपल्या साखरांत आनी साखरणी सासणीक जिवितात जळ दिवन आपली भुरगीं केली तांचेर आपल्या पवित्रत्व्याक धाडून तांचो भावार्थ थीर करून आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता सारखी तांकां मागो म्हणून देवालागी मागया सर्व पदवीधरा देवा आमच्या सगळ्या जेजु क्रिस्तच्या बापा उदकान आनी पवित्रत्म्यान ह्या तुज्या साखरांक आनी साखरणी पातकांतले सुटोवन तुवें पुनर जळून दिलाय तुज्या पवित्रत्म्याक तांचो शारती करून पाठय जाणवायांनी गिन्या भोवदांनी गटाय समजणी आनी भक्ती तांकां लाभय आनी तुज्या भिरांतेन तांकां वर जेजु क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं Thank you.
Măgar, băbă, băinii, nou, povedrătne, ne-e băvărtă, e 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 băvărtă, e
आमची सभा बापा आमचे मागणे आहे पवित्रत्वाच्या देण्याने तिला यांनी बाबार्थान आणि मोगान भरून आमच्या जीवितात समय जेसूची साक्षी सांगू पामाख्या आमकां बाबार्थान लांबड केल्ली आमची आवय बापय आणि पदोन पदोन पुत्रान आणि देगीन आमकां क्रिस्ताच्या पावलांनी सोडून ओबे देव देवा लागी माग्या फ्रांसिसांच्या बगैल बापा पीटर पॉल आमचे विस आणि सोमेस विस्प बराबर पोयदत्म्यावरवी एक वटेली पोवे सभा सोमे जेजू पोटच्या येसर भवार्थाच्या निगमोगाच्या एक वटांत वाडात वसूं म्हण देवा लागी माग्या सुमेज मनशाक एका देवाची रस आणि भक्ती जाती कातीसो आणि देश राष्ट्राचो भेद नसताना एकामेका भाव भयणी म्हणून वळतो देवाचे राज म्हणजे पवित्रत्वाची शांती आणि संतोष करया म्हणून सदृढ देवा लागी माग्या पवित्रत्वाच्या परिणामान सौराष्ट्रीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी आणि समाजाच्या उदरगते खातीर वापरून आणि दुबळ्या दट्ट्यांच्या हक्का उकळ करून शांतीचे आतेरा जाऊन तांकां रुपीत करून म्हणून देवा लागी माग्या पवित्र एंकरिस्तान एकवटरी आम्ही पवित्रज्ञान बरोबर आमच्या सगळ्या जीवितात पवित्रज्ञाची बारा फळां हेरातय वाटून घेऊन गोरजसची कृपा आणि आदार देवा लागी माग्या देवा तुवें तुज्या पुता जेजूच्या दनुतां पवित्रत्व दिलोय आणि तांचे आणि तांचो अधिकार सलयतल्या वरवीं तो येरा बाबार्थ्यांक दिवन तुजी खुशी जाली प्रसन्न जावन आमचें मागणें आयक बाबार्थ प्रसाराचे सगळे तुवें केलें तशें आतांय बाबार्थ्यांच्या काळजांत तुजें काम फळादीक कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Please.
देवतांच्या सरदार बरांसांगाती आता आणि सदा निरंतरी
मनान कळजन तोंडार आमी गायताव देखून बापा अलते पणिया में मागणे करता हूं तुका भेटवच्या तामी अडल्यान ती देणी त्यास पवित्रात्म्यावर भी तुझ्या पुतांच्या सुनिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत सांच्या आतून पवित्र कर त्याची आज्ञा पडून आम्ही हो संस्कार समरणता तो परा दिन चलो तेरा दी आणि उदो घेतलो तुका बिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेया तनी कया की मुझी कूड तुमचे कसो समर्पणची तेस्परी जेवण जात असताना एक काळज घेतली तुका नव्यान बीन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हातल्यात घेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यानी सस्नी करारचे रगत पातकांचे बक्षणे मिळच्या तुमचे कसो आणि समेस्त मनशा कसो ते वारो केले हे म्हज्या उगडा सार करा बाबा तसो कुठ बरगतुया जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिजेर तुजी दार दिस्त घाल तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्व्यान भर आनी जेजू सगळे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावन निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोव भगवंतांक भर मर्याच्या तुझ्या भगवंत धर्म दूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्ष्यांच्या आणि समेस्त भक्तां सांगता तुवें विचून पडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा ह्या बल्या वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी दारांत खबर कर म्हणून मी मागता तुझ्या सकाळ फ्रांसिसांच्या भगवंत बापाच्या पिटर पॉलमच्या गोळी बापाच्या सांगता
povii să vezi ceasul este, găulea cu mânierea bravără, tu și-a putat cu cazul în gâtea, să fie părce să fie. Ia somn sărată, oar sfărătul de povii trebuie să fie, va vărta în împritim o cantă, tiri. Tujhe hoche tuye thai milya ya tujhe kutumba che maap di daye ai parde kanole baba sumsara shimpad ya tujhe hrudya daye krono tujhe te ektai amcha milya bhavini ani ya ishta gati ya sumsara antar la samestam mai pasam tujhe razam ke dai ami tujhe mai maap bolun sasna kadosh jatalya mano amka bhroso asa ख्रिस्तांच्या सोम्यावर मी त्याच्या उद्देशे सगळे बरे वस्तूतून संसारात वांटून येत आहे त्यास जेजूवर मी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्वेच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सस्ना आमच्या सुगंधराच्या ज्ञानान दुरून ताणे शिकलेले प्रार्थन फिरवी म्हणया सर्वेस्वर सर्वैकांती अमका निवास दया करून या जिवितान समस्त अंकांनी सगळीचे भाग आणि तुमच्या सर्वंड राज्याचो ख्रिस्तचे येणे बरोबर शांत केल्या काम काम तुझ्या उदार पाकुटी सर्वात कंदे सुटे आणि सर्व आकांतांची वाट आहे स्वामी जेजू ख्रिस्त तुझ्या धर्म तांबळे तुमका शांती दवरता मुझी शांती तुमका येता तुमच्या पातकांचेर नाही पण तुझ्या पवित्रच्या पावडताचेर दिस्त घाल तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने पोटान सांभाळ तुझे ते राजवट सरयता ससनाच्या ससना कै समेची शांती सदन काल तुमचे सगळे आसो एकमेकाक शांती दिया
सगळ्यांनी असले मी सामाजिक करणे फुडल्या दोन हप्त्या भितर
ऑफिस अनुपाटी आणि देऊन जाय ब्रेस्तरा फिरगज कोवळी परिषदेच्या संध्यांनी ही गज निताळ केल्ली तांकां आम्ही देव बरें करूं म्हणटा येवच्या इतराच्या सात वरां जमेसाची देवसुती मरियेच्या कथा वेणुकांचा वाडवो आसाई गोळी आनी चलोवन व्हरची शनिवारा ही गज निताळ करची सेवा तांणी दिवंक आसा ह्या हप्त्याच्या बुधवारा नोव्हेंबर म्हयन्याची पहिली तारीख पवित्र सभा स संतां भक्तांक मान कर्ण परब संभ्रमता सकाळीं सात वरांचेर मेस आसतलें रजेचो दीस जाल्ल्यान मेसाच्या बलिदानांत भाग घेवन संतां भक्तांक मान करून व्हडा संख्यान त्या मेसाच्या बलिदानांत भाग घेवया बुधवारा शुक्र ब्रेस्तारा दोन तारखेर सरिल्ल्या सर्व बावड्ट्यांचो दीस आल्मांचो दीस आमी म्हणटा ते दिसा हांगासर तीन मिसां आसतली पयले मीस हरशांच्या बरीस सकाळी साडे स वरार दुसरे मीस सात वरांचेर पटापट दोन मिसां आसात तिसरे मीस सांजेर पावणे पांचांक नाल्कू नव्वद ऐदो 4:45 त्या उपरांत सेमिस्टरींतले फोंडो बेजार करूं थंयसर आमी पुरशावार वचून मागणे करून सेमिस्टरींतले फोंड बेजार करतल्या ह्या फेस्ता संदर्भार पवित्र सभा इंदुलजन्स वा पदकांची शिक्षा माफी परगडटा संपूर्ण शिक्षा माफी वा प्लेनार इंदुलजन्स दोन शर्तांक नोव्हेंबराच्या एक तारखे जावन 8 तारखे पर्यंत सेमिस्टरीची भेट कर्ण वा मरण पावल्यां खातीर प्रत्येक मागणी भेटयल्यार वा 2 तारखे अल्मांच्या दिसा वा संतां भक्तांच्या दिसा खंयच्याय इगर्जेची भेट कर्ण आमच्या बापा आनी सत्मंता मागणे म्हळें तर संपूर्ण इंदुलजन्स जोडी येता आनी ते कुलकर्त्यांतल्या पत्न्यांक आमी भेटोवन दिली येता वा कोणाय बाबाट्याक कोणी बाबाट्यान सेमिस्त्रीची भेट कर्ण त्या दिसांनी मरण पावल्या खातीर मागल्यार वा मरण पावल्या खातीर सासना सुविश्यो मागल्यार जोडलेले इंदुलजन्सी कुलकर्त्यांतल्या आल्मांक प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांतल्या मरण पावल्या संध्यान तुमच्या वळखीच्या आमी ते भेटोवन दिली येता नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 12 तारखेर आमी फिरगजेचो दिवस आचरण करता तो दीस आमच्या फिरगजेन सेवा दिल्ल्या ह्या जगा सा झुजे वासाचो दिवस जावनूय आमी आचरण करतल्या ह्या बाबतींत सडीत विवर येवच्या समर आयतारा तुमकां दिता येवच्या आयतारा फिरगज दिसाक तयाराय जावन खेळ पंद्याक आसतले ऑक्टोबर 1 तारखेर जावंक आसचे पावसा निमतीन फाटीं पडिल्ले ते खेळ पंद्याक येवच्या आयतारा आमी चलोवन व्हरतल्या दनपरा उपरांत ते दीस 4 वरांचेर उज्या विणे रांदप कुकींग विदाउट फायर हो स्पर्धो वाड्या वार आमी चलोवन व्हरतल्या आदल्या आयतारा चलोवन गेल्लो वव्यांचो स्पर्धो बरो जालो स्पर्धो चलोवन व्हरून मांडावळ दिल्ल्या सर्वांचेर हांव देव सर्वांचेर तशेंच भाग घेतिल्ल्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतां फिरगज दिसाक तयाराय जावन सांजुजे वाजाचे नवें येवच्या शुक्रारा तावन सदांय सकाळीच्या मिसा उपरांत आमी चलोवन व्हरतल्या येवच्या शुक्रारा सांजेर आराधन वा मीस आसचें ना येवच्या शुक्रारा तावन नवें आमी सुरू करता आनी ते नवें सकाळीच्या मिसा उपरांत आसतलें येवचो शनिवार आनी आयतार नोव्हेंबर म्हयन्याचे पयले शनिवारा सांजेर 4 वरां तावन 4:30 पर्यंत आराधन आसतलें आयतारा सकाळीं 7:45 तावन 7:15 पर्यंत सक्रामेंटाचें आराधन आसतलें आनी त्या उपरांत मिसाचें बलिदान येवच्या आयतारा खेळ पंद्याट आसल्या वरवीं हांगासर एकच मीस आसतलें सर्वांनी शनिवारा सांजेर वा आयतारा सकाळीच्या मिसांत भाग घेवंक कसो जाय प्रत्येक जावन भुरग्यांनी मिसाक चुकचें न्हय आज आनी फाल्यां आमच्या फिरगजेक आमचे भोवमुगाळ कोवळी बाप आपल्या कोवळी भेटेक आयल्यात ही तांची आमच्या फिरगजेक अधिकृत भेट ऑफिशियल विजीट म्हणटा आमी
आपल्या शरीराची पेट करून ते आईयाते आमका सर्वांची वरत्या संतोषाची आणि कृपेची घडी हे दोन दिस गोळी बाप ताणे जाऊन सोलोंची पहिली भेट आमच्या फिरदेजेकातल्या वर्षा क्रिसमस सक्रमेंट दिवन ते हमें सरासरले आमच्या सगळ्या आईल्या फेब्रुवारीन पूण ही तांची पहिली गोवळी भेट परत एक फावटी तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव गोवळी बापांक आमच्या बरें स्वागत करतां आनी तांचे सवय आसात तांचे कार्यदर्शी बाब क्रिश्चन तेय आमचे सवय आसतले बऱ्या बाकी तुमच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा आनी आमच्या मदें आसा कोलामिना हाडली त्या घटचो चाकलेन बाब स्टॅनी तांकांय त्या मिसाच्या बलिदानाक आमचे सवय मेळिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. गोवळी पेटेचे एक प्रमुख कार्य संपले म्हण हांवें सांगित क्रिस्माचे मीस गोवळी बाबांनी आमच्या सगळे 40 भुरग्यांक क्रिस्मसो सक्रामेंट दिलो. गोवळी बाबांक हांव प्रत्येक जावन त्या लागून देव बरें करूं म्हणटा भुरग्यांच्या तर्फेन तशेंच तांच्या आवय बापायच्या तर्फेन भुरग्यांक म्हजे आनी सगळ्या फिरदेजेचे अभिनंदन आनी उल्लास आमी पटयतां. भुरग्यांक क्रिस्माच्या सक्रमेंटाक तयार केल्ली आसात सिस्टर फ्लाविया सिस्टर जॉस्लिन आनी तशेंच मरीना टिचर ब्रदर आनी दोतून शिकयल्या ब्रदर रॉयस्टनान ताका सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणें ह्या मिसाच्या बलिदानाक आदार आमकां दिला की प्रत्येक जावन गायन मंडळीन तशेंच सर्वांकी हांव प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. आतां मिसा उपरांत निमाणे आशिर्वाद जावन गीत जातेच क्रिस्माच्या भुरग्यांनी तशें गोवळी परिशदेच्या साद्यांनी सकयल हॉलांत एक घडीभर मेळचें. थंयसर थोड्या वेळा उपरांत गोवळी बाब कृशी समितीच्या साद्यान आमच्या फिरदेचें एक एग्रीकल्चरल कमिटी आसा त्या समिती सवें मटवी एक जमात गोवळी बाबा सवें आसतली आनी त्या उपरांत फायनान्स कमिटी आर्थीक समितीची जमात आसा आनी त्या उपरांत गोवळी परिशदेची जमात आसतली सर सद्यांनी त्या जमातेक मेळचें. फाल्यां सकाळीं 7 वरांक व्हडांक आनी भुरग्यांक गोवळी बाब शिकोवन दितलो आनी त्या उपरांत मिसाचें बलिदान गोवळी बाब आमचे खातीर पेटयतलो. तशें जाल्ल्यान व्हडा संख्यान फाल्यां सकाळीचे मिसाकी तुमी हजर जायचे म्हणून आमी हांव विनंती करतां. गोवळी बाब 500 वर्सांक एक पावटी आमच्या फिरदेजेची भेट करूंक येता आसतना आमचे वडील ते ताणें भेटोवच्या मिसांक आमी हजर जावचें आमचें ते भाग म्हणयेत. तशें जाल्यार आज मिसाक आयिल्ल्यांनी फाल्यां एक परत मिसाक ये जे म्हूण हांव विनंती करतां प्रत्येक जावन फाल्यां संघ संस्थान ते मेळटात अल्तार भुरग्यांनी सोडले तेज्या भुरग्यांनी तशेंच गायन मंडळीच्या सल्ल्यांनी हेरांनी फाल्यां मिसाक येवंकूच जाय. फाल्यां सकाळीं 7 वरांचें शिकोवण आनी मीस जातेच गोवळी बाब पयलें आमच्या फिरदेचे तावनो आसच्या सेमिनारिस्तांची तशेंच धर्मीक जिणेक गेल्ल्या बाबा भयणीच्या आवय बापायची भेट करता तेन्ना थोडो वेळ अमृतसर इगर्जेचो तुका मेळटलो. आमच्या फिरदेजेंत सुमार 5 जण सेमिनारिस्त आसात एकले कँडिडेट आसा आनी आमच्या फिरदेजे तावनो थोडी देवा कोणी आसात या जर जाल्ले सिस्टर तांच्या आवय बापायनी फाल्यां सकाळीं मीस जातेच एक 10 मिनट नंबर अमृतसर गोवळी बापांक मेळचें. त्या उपरांत सर्व संघटनाच्या सन्यान गोवळी बाप मेळटा. संघटनाच्या सन्यानी मीस जातेच सकाळ थंयसर हॉलांत वेचें थंयसर संघटनाच्या सर्व सन्यान ब्रेकफास्ट आमी आसा केल्या कित्याक तांचे मिटींग जाता आसतना वेळ जातलो. हेरांनी मीस जातेत घरा वशी येत पूण अवतार भुरग्यांनी तशेंच सोडयले तेज्या भुरग्यांनी ICYM YCS श्री संघटन कथोलीक सभा या स्विपी आनी सकाळांनी थंयसर हॉलांत ब्रेकफास्ट वेचें ब्रेकफास्ट जावन 10 मिनटां भितर हांगासर पाटी येवचें गोवळी बाबांक मेळच्या खातीर. फाल्यांचे त्या संघ संस्थांचे मेळची ती मांडावळीची आसा. पयले अवतार भुरगे आनी सोडयलेटी ताच्या उपरांत YCS ICYM दोतून शिकोवची टिचरां
आणि सिस्टर डायन मंडळी लांबेसा समुदायाचे वाड्याचे संचालक स्त्री संघटन कॅथोलिक सभा आणि एसयूपी या वतीनं गोडी बापांक आम्ही मेळटल्या. उपरांत पवन तांची भेट आसा. दनपरां सवाय तिनांक दोगांक पिडेस्तांची भेट आम्ही करूंक वेतल्या. इगर्जे पहिल्या वाड्यांत एक आणि इगर्जे दुसऱ्या वाड्यांत आनी एक भेट जाता आणि थंयसर इगर्जे दुसऱ्या वाड्यांत जमत जातली आणि त्या उपरांत परत्यान आम्ही पवनतांची आणि धार्मीक घरांची भेट करूंक वेतल्या. सगळे खाणे फाल्यां राती 8 वरां पर्यंत जातले. मस्तू पवनता मसर आसल्यान देखील तुम्ही मागचे हे सगळे आमचे काम हे सगळे कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर तुमच्या सर्वांचो सहकार आशिता आणि आज संडे जन्मिसा कळयल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. उबे रव्या निमाणे आशीर्वाद आशीर्वाद दिवच्या पयले म्हज्या पाटतेन हांव ह्या भुरग्यांक उल्लासिता सर्वीस भुरग्यांक तांकां दोतोर शिकयल्या जबाबदारी घेतल्या बिगांसो तशेंच ब्रदरांचो सिस्टरांचो टिचरीचो उपकार पळोवपाक फुडें हांव प्रत्येक जावं फुडें जाल्यार त्या भुरग्याच्या पणसान खूब आवडटा जें बी गेल्ल्यान आज तें नसलें पळयलां पूण आज एक तांकां व्हड जबाबदारी दिल्या वांगेर वचून हेरांक दिवचो जेजूची व्हड ताचो मोग हेरांक मांडचो देखून तुम्ही तांकां उड आसतरीचे हळे क्रिस्त मुखान गेलाय वांजेन वासना घरा तेच सोबरान वासूंक जाय तेस आमरे तेस तुमच्या कुटुंबाचे मागणे तेज्या उपरांत वांजेर वचून तांचे मरे फळ वचून आमी आमचो फायदो जोडचो. हांव आज प्रत्येक जावन भोव उरता पदा विद्या रस्तो भाव सल्ला सकाळी ग्रे करे निमेलो सात आनी 8 वर्सां प्रायस कुटुंबाचो मनीस कुटुंबाचो बापूय ताचे पासून आतां मौनपणे इल्लो वेळ मागले स्वस्नाचो विशेष प्रकार दिवच्या खातीर स्वस्नाचो विशेष देवाच्या आशीर्वादा तयार जाऊया. सर्वे स्वर तुमचे सवय असून तुमचे देव बाप उजवाडो सोदा कर ताणें जेजूच्या शिशांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवन आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तुमकां भरून शिशांची आमची बारोवपान दिसती पडलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर वायट बसून म्हणून आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करून वेगळे मनशांचे बसो देवान एकठांय केल्यो त्या सभावार्थान तो तुमकां तीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां भरवशान प्रयत्नात ताका रूप रूप बघून तुमी पावो आनी सर पुर्वेदार देवासो बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सदे सदासो वसुनया क्रिस्तचे शांती तुमकां धाडटा Yeah.
अधिकार